JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन कावेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. आयज हांगा जर पळयलें जाल्यार गोरवांचे बुरशीपणा गोरवां पांयाक घेता सामको शेण लागले कडेन आसा आनी तेंचे पांय लागले कडेन आसा. जेन्ना गोशाळा केप्याक जाल्यार गोरू कित्याक हांगा केपें गार्डनाक आनी केपें आमच्या एरिया कित्याक तेंचो जो एमावंट आसलो 2 कोटी सुमार म्युनिसिपालिटी एमावंट आसलो तांकां 2 कोटी हांगा एमावंट येयल्लो 2 कोटी वयर पूण तांकां हांवें 1 कोटी 70 लाख म्हळ्यार आमी कावन्सिलान डिसिजन घेतलें तुमकां आमी रिलीज करता म्हणलें तुमी बिलां हाडा सगळें हाडा करून. एक्चुअली कशें आसा गोशाळा आनी म्युनिसिपालिटी कनेक्टेड एग्रीमेंट आसा पूण तेणी एक पोटली पसून हांगा हाडलेली आमकां दाखोवना म्हळ्यार आमची पावंड किपरां दाखोवना आनी ती बिलां सर्टिफाय करूना. भरपूर बिलां हाडली जवळ जवळ 2 कोटीची सुमार. आनी हो म्हाका दिसता आमकां कावन्सिलाक दिसलें की हो सामको 100% चारा घोटाळा. हेजे तर ऑडिट तर जालें जाल्यार ही सगळी भितर पडपाची. कारण कसो आतां हांवें आडान दवरलें म्हणटकच आडान दवरतकीर म्हाजे कडेन मोबायलार रिकॉर्ड आसा 100 गोरवां पर डे तेणी 10 गोरवां हांगा बांदपाक स्टार्ट केली. 100 गोरवां तेणी म्हाका धाडली म्हणून मॅसेज धाडपाक लागली. मागीर आमी परत कावन्सिलार डिसिजन गेले म्हाका पाले गोरू मरतात आनी तांकां खाण ना हें ना म्हणून. सर्टिफाय करता कोण तुमी सामान खंयच्यान हाडलें ही म्हणपाक लागली. सामान आमी हाडलें कोणी सर्टिफाय केलें आमी म्युनिसिपालिटी पावंड किपर सर्टिफाय करपाना. कारण कित्याक आमगेले म्युनिसिपालिटी पावंड किपराक तुमी हें दाखोवना. हेणी कांय पळयनासतना हितू एनिमल हजबंड्रीच्यान बिलां सर्टिफाय करून हाडली. म्हळ्यार पळय तूं एनिमल हजबंड्री केन्ना पळोवना. हेजे ऑडिट न्हू हेजे इन्क्वायरी जावपा जाय हेजे कंप्लेन दिवपा जाय. म्हाजे कडेन मोबायलाचेर सगळी तेंगे गोशाळेचे कनेक्शन मोबायला आसा. आनी मागीर हेणी 100 गोरू सोडटकीर मागीर दुसरो इन्स्टॉलमेंट तेंगेलो जो आसा तो क्लियर केलो आनी रिजोल्युशन बरयलें आनी DMA धाडलें. हेजे मुखार म्युनिसिपालिटी खंयचो तेंगेलो चेक सायन करपाना कित्याक आमकां आनी तेंकां कांय संबंद ना. ते आमकां जे खाण हाडटा जे हे खावपाची खावड हाडटा ती घालतात काय व्हरतात ती आमकां खबर ना. ही शेडीचेय बी हितून भितर हे आसा घोटाळा आसा. हांव म्हणटा तेंकां सरकारान म्हाका खबर ना ही म्हायती पूण अंदाज सांगता तेंकां सरकारान भरपूर पयस दिले कडेन आसात ती शेड बांदपा खातीर. हेणी ती 10 ते 5 लाखां भितर ही शेड बांदल्यात. आनी हे कोट्यांनी जे पयशे हे घोटाळा करपाक हेचे इन्क्वायरी जावतली हे तेंकां कळ्ळें पूण हे घोटाळा करपा खातीर तेणी शेड म्हणून उडय आसतल्यो. हांगा हेंचे पांय पळय कितें जाले ते हेंचे हाल जाले कडेन गोरवांचे. थंय गोरवां हाल जावना ती गोरू दवरनात ती गोरू सोडटात बाजाराक केप बाजाराक वचून पळय दाखयता. हे हांगा हाडटात बेश्टी भितर एंट्री दाखयतात दल्ली म्हणून हाडटात आनी बाजारात सोडटात. ज्या जाग्यार गोशाळा आसा ते जाग्यार गोरू दिसपाक शकतात बाजाराक. ताका टॅग ना बाबा काना मारपा जाय तुमचो गोरू काय ते बाकी गोरू मागे दारांनी टॅग मारलेले हांवें फोटो मारून धाडल्यात. तेणी कितें सांगला हे गोरू मरते पुरोवपाक समथींग अबावट 2.5 ते 3,000 रुपया ते पुरोवपाक खंय 100 गोरू काय 40 गोरू हांव डिटेल मागल्या. परत जाय जाल्यार हांव डिटेल धाडटा. जेन्ना तेजेर इन्क्वायरी जातरी न्हू म्युनिसिपालिटी सगळे डॉक्युमेंट हांव एक दिता. आमी म्हणली आमकां खबर ना म्युनिसिपालिटी आमच्या पावंड किपराक कांयच खबर ना हे तुमी सामान कितलें हाडलां आनी कितली ते गोरवां घातलां. हे गो मातेचे छळ करता ही पळय आतां पळय हे शेड आनी हे पळय काण लायता पळय हेंकां काळकोटी वचपाना हेंकां पयलीं भितर उडोवपाचे ते हे आसा तितले. तूं सेक्युरिटी कितें दवरना कॅमेरा कितें लावना पयशे ना कोट्यांनी तूं सरकार पयशे दिता. तुम्ही देवसाक जी ध्यान फावंडेशन गोशाळा चलयताली ह्या गोशाळेक अनेक कारभार जे आसले आयज संशयास्पद रितीन लोक तांकां पळोवपाक लागले आसा. गोशाळा काडपाची थंयच्यान हद्दपार करपाची लोकांनी आयज मागणी करून जवळ जवळ 100 तितून महिला आसल्यो भुरगे आसलीं 100 लोक जे आले रस्त्यार देंवल्ले आनी हेज्या कारभारा बद्दल तेंच्यान संशय व्यक्त केला. बिल जी आसा हेजे पयलीं नगरपालिकेन भरला अशें खुद माजी नगराध्यक्ष सिद्धेश नायक हेणी सांगलें आसा. आनी ही जी गोशाळा आसा ही जाता तितली बेगीन हांगच्या हाडची. कारण इनोसेंट मनीस जो आसा जो दुकळे आसा अध्यक्ष आसा दामोदर देवस्थान ताका बोट दाखयलें वयता. आनी ह्या हितून गोशाळेक भितर ध्यान फावंडेशन फक्त आपली बोल्सां ही भरपाक उरली आसा असोय आरोप जयेश नायक हांणी केल्लो आसा. आनी जाता तितले बेगीन हे जांबावलीचें गोशाळा जी आसा ती थंयच्यान हद्दपार करची ही मागणी जयेशा बरोबर टोटल लोकांनी केल्या. तुमी पळयता द वॉयस फॉर गोंय आनी वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय देयकर केप्यां.
the voice for Goy.